जोरदार ताळ्यो मारा. तुमकां बरी सांज हांव दिता आनी पयले सुवातेर हांव देवाक म्हज्या आर्गां दिता. सुर्गीच्या बापाक, पवित्र आत्म्याक, सायबीक मांयक, सगल्यांक हे सगळे उपकारा पासत हांव देवाक दिन वाचता. म्हज्या काळजाची कोला आयकता. म्हज्या घरकाराच्या नांवान, तशेंच म्हज्या भुरग्यांच्या नांवान, म्हज्या सुनेच्या नांवान, हिंगासर हाजीर आसलेल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे चांदूरची किरणां काय बरी वाचतात, ती गायनां म्हणटात, काय बरी खुशालकाय ताणें आमच्या मदें हाडली. जिती नासतना आमचे सुनेन आनी म्हज्या चेड्यान, म्हज्या पुतान हो दीस आमकां सरप्रायज फावो केलो. आमी चिंतूंक ना पासून येदो व्हडलो दीस ताणें चूज केलोलो म्हूण आमच्या. तशेंच ताका येवपाक मेळोन आसलें म्हज्या सुनेन. ते आयले आनी राणी चड देव बरें कर तुका. तूं मुगे सून न्हू पूण मुगे तूं मुगे राणी सदां काळ आसतलें. आय लव यू बेबी. तशें सारकें दिता देवाक आयचो दीस आमकां फावो केलोल्या पासत. 25 वर्सां आमकां फावो केली देवान आनी उरलेली फुडें आमची वर्सां देवाच्या हातान घालून आमी चलतेली. आमचो एकवटायज पासून म्हज्या भुरग्याच्या सांगाताक देवान सांबाळला. देव बिरांतीचो घराबो आमचो. जोरदार ताळ्यो मारा.